जय श्रीराम. आजी चेडूक एक विंगड म्हणून खावची आश जाली म्हळ्यार बर्गर. तुम्ही मार्केट हाडटाची 100 150 200 रुपये बर्गर ते हांव घरा कडेन कोण दिता. बर्गराक मेन म्हणजे ते आलू टिक्की उरता पळय तें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट उरता. तें कशें करचें तांगेल टिक्कीन तूं कसं घालता की टिक्की कसं नाही कळना जाल्यार मॅगेल पळय पुरा मस्त इतले व्हेजिटेबल्स आनी घालून इतलें बरें टिक्की करता. हें पळया 4 कच्चे बटाटे म्हळ्यार कृष्णीन ते ग्रेट कोण गेल्लो आसा. थोडो इतलो मक्का, थोडे हे ग्रीन पीस, थोडे कोथंबरी पल्लो, एक कांदो आनी हें पळया हेंच पळय फोवा पावडर. फोव मिक्सरान घालून पावडर कोण घेता अणसाणीक आनी उदक सुडटा तें हें उठोस पळय उदक सुडटा तें उदक आनी ओडून घेता अणसाणीक. थोडे वयल्यान हें कॉर्नफ्लोर घालचें ताजें हें करून ताका तांणी ब्रेड क्रम घालता. आमी तो रव लावून घेवचो. आमी ते केळ्या फोड गिडी करता रव आनी लायता पळय तशें रव लावून घेवन समज अशी टिक्की करून करचें. तें पुरो पळय दाखयता. हेंच पळय बटाटो अशी करून पिळून घेवका म्हळ्यार पुरो उदक वचका ताजें आनी तें घालचें अशी. हें अशें उदक काडून घेवचें आनी तें हें मक्का घालचें, हें वटाणा घालचें आनी हातूंत हो कांदो घालचो, कोथंबरी पाल थोडो घालचो आनी ते मसालो घालचो. मसालो म्हळ्यार कसो न्ही 1 चमचो हळदी पिठो, 1 चमचो गरम मसाला, 1.5 चमचे मिरसांगी पिठो, आनी 1 चमचो कोथंबरी धनिया जिरा पावडर. हो आमी घरा कडेन नाही केलेलो. कोथंबरी आनी जीर भाजून घेवन घरा कडेन केलेलो. आनीक ताका फाव जशें तितलें मीठ घालचें. एक 2 चमचे मीठ 1.5-2 चमचे मीठ लागतलें. हें तें घालून मस्त पळय पयलीं अशें मिक्स करून घेवका. पळया हे हातान अशें करता. हां तुमकां दिसतलें हांव हातान कसलें करता म्हणून. हातान समज चिडिल्यार मात पळय अशें उदक सुट्टा पळय. उदक हांव कांय घालना तरी पण कितें उदक सुट्टा पळया. हें पळया पळया कितें उदक सुटल्या. मीठ आनी मसाला आनी घालून अशें हें केलें न्ही ती हें उदक सुट्टा. हां तें उदक आनी ओतून घेवचे खातीर हें घालचें. हो फोवाचो पावडर जावका तितलो घालचें. एकदम जास्त घालता म्हूण ना. एक वाटी बरें घाल्यार पुरो जाय जाल्यार आमी मागीर घालतात. हें पुरो अशें ओडून घेता पळय. आतां हें सुकून आयलें अशी. पळया आतां हातूंत फोव आनी घालनी मिती पळय अशी समज बांदच्या जाता जाल्यार त्या उदकांत हातूंत तेलां घाल भितर फुटचे चान्स आसा. तशें हाका एक 2 वा 3 चमचे हें कॉर्नफ्लोर, 2 वा 3 चमचे अशी थोडे पयलीं मिक्स करून घे. थोडे एका कडेन पडचे नाका. अशी 2-3 चमचे कॉर्नफ्लोर घालून घेवचे. म्हणजे ते अणसाणी समज येता. अणसाण आयले तरी ते फूटना ते. हां अशें करून ताका एक 10 मिनीट दवरका. म्हणजे त्या समची मसाला आनी पुरो लागून येता. मागीर ताजें आमी टिक्की बांदून घेवन ताका रव लावन घेवच्यो आनी मागीर तेलान सोडचें. आतां हें जाल्लें आसा. 10 मिनीट हाका अशी सोडया धांकून दवरया. मागीर आनीक पण समची हें करून म्हळ्यार आरारोट घालून निमित्त म्हळ्यार कॉर्नफ्लोर घालून निमित्त कसं जाता की म्हळ्यार तें अंटंट येता. ते पुरा मेळ येता. पळया तुमकां अशी वाटता म्हणजे जाल्यार मीठ गीठ समज म्हणजे तूं डायरेक्ट तुमी अशी थोड्याची अशी तोंडां घालून बी पळोव भितर अशें करून पळया. बराबर आसा. तुमकां थंय घालता म्हणून ना. आतां आमी एक 10 मिनिटां खातीर ताका सेट जावच्या अशें हें धांपून दवरया. हो रवो ताका रावचे खातीर दवरलो. आतां एक 10 मिनीट हांव दवरलें. समज सेट जाल्लो आसा
तें बांदता थंय हाता अंट आसता म्हणून हें थोडें तेल लावन घेवका हाताक अशी तेल लावन घेवचें आनी बेगीन टिक्की आसता बेगीन हॉटहॉट करता तें बर्गर करता न्हय बर्गरा खातीर टिक्की हॉटहॉट करचें आनी हांगा अशी रव्यान तूं हें करून घेवचें आनी अशें करता अशी अनेक पण तशी रव लावून तमाची आणि ते फुटच्या ना हां पण अशी करून तुम्ही फ्रिजांत एक 15 मिनिट फ्रिजांत दवरका ते मला समाजासाठी जावच्या नाल्यार थोडं तसं कसं जात की मारे तें फुटता तेला भितर ऊन तेला घाले भितर हां तशी पुरा हाजे हांव टिकी करून दाखय तुमकां आता हे टिक्की हांव अशी बांदून हे रेडी केल्लो आसा पळया ते मार्केटान मेळटा पळय तांचे भितर खाली बटाटो आनी थोडे थोडे मसालो मात्र घालपाचे असल व्हेजिटेबल कसली घालनाची कारण तुका आमी इतलो फर्स्ट क्लास करून केलो आसा घरगुती हाका एक 10 मिनिट आमी फ्रिजांत दवरका फ्रिजांत तुवें बेगीन समज 7 जावन जालें मागीर आमी तोचे घेवका ना म्हणजे हा रव बी उपरास पडल्यार सुटता हां आता फ्रिजांत दवरलें 10 मिनटां खातीर एक 10 मिनिट हांव फ्रिजांत दवरलें आता हे पळय तेलच पळय अशी मिडियम फ्लेमार उरका जास्त एकदम हाय बी उरचें ना एकदम स्लो बी उरचें ना मिडियम फ्लेमार आमी हाका तोळून घेया एकदम जास्ती घालनाका दोनी तिनी घालून तोडका म्हणजे नाजाल्यार ते फुटून वता हां 3 4 घालून फुटून पळय ते इमिडिएटली ताका कांय घालचें ना दवल बी घालचें ना बेगीन समज हें जायना आतां हें आमी घाल्लें आसा हां आतां आमी हाजें काण घेवया आनी एक तुमकां सांगता ते आमी कॉर्न घालता पळय मक्का ते केन्ना फुटता पटपट ना हां जर तुमकां तशें आसता तुमी कॉर्न घालना जाल्यार येता व्हेजिटेबल्सा भितर कांदो कोबी शिमला मिरची आनी बाकी ते बटाट ते तशें बी करचें जाता हांव हाजी फर्स्ट टायम पळोवया म्हूण सांगून ते कॉर्न घालिलें कॉर्न मागीर आशिल्लें म्हूण घालना हांवें बट कॉर्न घालून मी ते अशी फुटता केन्ना केन्नाचे हां ते बेगीन सांबाळ करता आतां हे क्रिस्पी जाल्लो आसा पळय कुरकुरी जाल्लो आसा हां अशी बाकी आमी टिक्की पयले भाजून घेवया मागीर आमी बर्गर पावा भरशी घालून खावया हां कळ्या हांव सांगता कसं की म्हळ्यार रे कॉस्ट वायज इतले चीप वतस की कॉस्ट वायज पळोवचें गेल्यार रे आमी बर्गर मार्केटार हाडचे गेले 150-200 रुपये एक बर्गर म्हणटाचे तेची बर्गर आमी घरा कडेन 10 ते 20 रुपये भितर जाता हांवें 12 एक डजन बर्गर बंद हाडीची 90 रुपीज दिवन बाकी हे वट्टू मसाल्याचे म्हाका मॅक्झिमम जावन 100 रुपये बाकी त्याला हे ते उठून मेळून 150 रुपये 288 रुपये भितर 12 बर्गर जाताची म्हणजे तुम्ही एक बर्गर कितले पडले तुम्ही लॅक घालायची हां आनी हेल्दी आमी घरा कडेन करून घेता आनी त्या पुराची ब्रेड क्रम खंय तुका नाक न्हय आशिल्लो सॉस गीस पुरा घालून जिवाचे हाल करून घालताची हें बरेंचे जिवाक चेडवां आवडटा आमकां बी आवडटा आमी करचें आवडटा चेडवांक खावचें आवडटा हां पळया हें बर्गर पाव अशी मार्केटा बावा बेकरी मेळटा तें आज पळय अशी कट्ट करून अशी बेगीन तव्यार बेगीन कुरकुरी बेगीन रोस्ट करून घेवका कित्याक की म्हळ्यार रे तांणी तुमकां हांतू जम्बो किंग तांणी वच पळया तांणी तांगेर ओव्हनांत करताची मायक्रो ओव्हनांत दवर न्हू आमी हांगा तव्यार हें घरची स्टायल घरगुती स्टायल हां आतां आमी बर्गर जायत आसा हांगा टिकी करून दवरलो आसा आतां ते वटून आमी खाव न्हू कशी जाल्या म्हणून पळय पयलीं म्हाका चेतना खावयता चेतन सांगता हाजे रिजल्ट कशें आहा म्हणून हां चला आतां आमगेले पुरा रेडी जाल्लो आसा पळया पुरा हांगा टिक्की आसा हांगा पाव रोस्ट करून जाल्लो आसा व्हेजिटेबल आसा ग्रीन चटणी आसा हांगा टोमॅटो सॉस आसा मागीर चीज आसा हांगा तूप आसा हां पयलीं आमी हाका अशी तूप लावन घेवचें तूप लावन जालें किची थोडें ग्रीन चटणी लावचें हें वटूचे ते मार्केटा करता पळय तांणी थंय शेजवान चटणी खंय कसं की नाक न्हय आशिल्लें पुरें घालताची मायोनीज खंय तें वटू घालताची आमी तें कसं न्हय घालची ना पळया अशी हें लावन घेवचें अशी टोमॅटो सॉस आनी पुरो अशी लावन घेवचें मागीर अशी एक टिक्की अशी दवरचें बेगीन दाबूचें हां मागीर हाचेर थोडें चीज घालचें
चीज घालचे मागीर अशी एक कांदो दवरचो मागीर काकडी दवरचे चेतना टोमॅटो चलता मरे चेतन होय हाँ धनंजय टोमॅटो चल ना आपले अशे टोमॅटो दवरचो हाँ ताची मागीर पळया हांव काळा मिरी पिठ्ठ म्हणलें पळया थोडोशी काळा मिरी पिठ्ठो जिवा बरो खंयचे खाता सर काळा मिरी पिठ्ठ खाल्यार जिवा बरें आनी मीठ आस पळया आतां सलाड घालून निमित्त मीठ घालचें थोडे अशें थोडे बेगीन मीठ ते मिठाचें ते बाल्टी ते आस तरी बरें हां मग ते मीठ आनी हॉटलान घालता पळय ते बरें अद्यात कसं म्हणजे पावसाळ दिसान तूं ते हे जावन वता कसं न्ही मीठ पळया लास्ट हे वयल्यान अशी कोबी म्हणजे हॉटांनी पण असे का कोबी पत्ता देवा तशी ते काही उपयोग ना ते हे जिवा बरें आपलें हें अशें करचें मागीर हें वयलें पोषण वापस तशीची हाक समाची थोडे बटर लावचे आनी वापस अशी ग्रीन चटणी लावचे ग्रीन चटणी तीख आसून थोडे कमी जाल्यार कमी लावचे चेडू म्हाका तशी जावका तशी लावचे आतां टोमॅटो सॉस बेगीन ते लावचे म्हळ्यार तिखसाण मरता अशें कोर न्हू हें आमगेले बर्गर रेडी पळया हेची बर्गर तुम्ही मार्केटा हाडचे गेल्यार हेची बर्गराक 100, 150, 200 रुपये आसा ते हांव हांगा 30 ते 35 रुपये भितर हांव हांगा बर्गर घरा कडेन केली आसा आतां हे मागीर खाताले टेस्ट केन्ना हांव खावचें ना आज मागीर चेल्लो चेतन खावन पळयता तो सांगतलो हाजे रिजल्ट कशें जाला म्हणून सांगून हां मागीर दिवचे हांगा चेतन बशिल्लो आसा चेतन हें खावन पळय कशें केलें पळय आमी भायर तुम्ही हाडो कावून केले नवे आजी आज हाडो कामून केले सकाळीची आम्ही म्हणले की संजय करया आपण करतलो व्हिडिओ करचे आता एक लोक दाखवचे आता कसे करचे कसं नाही किती म्हणून आता खाऊन पळय हा इंग्रेडियंट्स पळय चेडोसाची हा थंय मेल्ट पळय हा काही ना चेडो काही मेळना हा तांकां एक इंग्लिश सॉस उरता हय आणि टिक्की घालताची तितलेची आणि कोबी कोबी आणि मस्त आसाची मस्तच नवे बरें जाय नवे हा हा लोकांना अशी कोण खाय लोकांना आवडतात नवे हा तर तुम्ही बी अशी कोण खायची पळया चेतनान आवडता म्हणजे चलते हा म्हणजे तो भयंकर होतो तागेले मातच पळय एकदम एआय मॉडल तो हा जय श्रीराम आज आमगे हांगे विचारची बशीर आसा धनंजय होच पळय आन भायर खावची चड हाका पुरो नॉलेज आसा भायर कसं मेळटा भायर कशी आस पळय तर पुरो हाका पत आसा धनंजय मार्केट तू भायले बर्गर खाता आणि आमगेले बर्गर तांत आणि हांचे कसं आसा डिफरन्स तू सांग पळय खावन कशें जाल्या हा पण भायर मॅकडॉनल्ड KFC तांगे तू मस्त बर्गर खाल्ला आसा तांगे आनी हांगे कसं फरक एक दोन पंत घाला घरा केल्या कशी अशी फ्रेश उरता टिक्की आनी केल्यारच पळय फ्रेश मेळटा आनी KFC मॅकडॉनल्ड्स पळय ती केल्यार ती 15 दिवस 20 दिवस टिक्की आस पळय फ्रिजर दवरून उरता त्या फ्रिजर दवर कशी तांगेले एक्सपायरी जाला की कसं पडटा वता ते कसं कळना बेस्ट म्हळ्यार घरा कोर न्हू आमगेले मसाला कसं जावपा ती चड जावं की कमी जावं की घरा कोण खाल्यार बेस्ट पळय नवे तुम्ही बी अशी करून खाया हा जय श्रीराम जय श्रीराम आज पळया बर्गर धनंजयान खावन चेतनान खावन तांगेले रिव्ह्यू तांणी सांगिल्लो आसा आता लास्ट आता हांव खावचा बसला पळय कितले व्हेजिटेबल्स आनी पुरो कशी घाल्या पळया हा अशी तुमकां मार्केटा काही मेळत की पळया हा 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 तें धनंजयान सांगिल्लें बरें ते एक तरी तांणी इतले व्हेजिटेबल्स हें ते उठून घालनाचे टिक्कीन तूं आनी ते फ्रिजान आनी दवर उरता कळना आमी फ्रेश करून खावचे फर्स्ट क्लास जाल्या हें पुरा पळय न्हय तुम्ही बी अशी करून खायाची हां आनी हो व्हिडिओ शेअर करा लाईक करा मेरा यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करना जाल्यार आजी कराची आणि असं मस्तीची व्हिडिओ हांव घालता जय श्रीराम देव सगळ्यांना बरं करो